ट्रेडिशनल डिश मुगा गाठी. तर ही मुगा गाठी न्हू कसले असे सण बी आसता पळय तेन्ना करतात आनी स्पेशली न्हू चवथीक ही आसतात मुगा गाठी. सो आयज हांव ही रेसिपी शेअर करता. हे मूग आसा ते हांवें कोंब काडून घेतला. आतां तेका शिजत घालतलें हांव. सो हांगासर पयलीं हे पाणी गरम करपाक दवरला. आतां ते गरम बरें तापले उपरांत तेतून हांव ते मूग घालतलें. सो हांगासर पाणी बरें खतखतलेलें आसा. आतां हांव हे मूग आसा ते धुवून घेतले हांवें. आतां हे हांव गरम पाण्यान घालून घेता. सो हांवें गरम पाण्यान घालून घेतला आनी हेची कल्लां जी आसा न्हू ती आतां सगळी वयर येवपाक लागतली. ती हांव अशी काडून घेता. अशी सगळी कल्लां जी आसा ती हांव पयलीं काडून घेता. सो हांगासर हांवें मुगाची वयली कल्लां जी आसा ती सगळी काडून घेतल्या आनी आतां हे मूग शिजोवन घेता. तितून घालता एक चिरलेलो टमाट आनी 5-6 हरव्यो मिरसांग्यो उब्यो चिरलेल्यो त्यो घालता. बरें शिजोवन घेता. आतां आमी मुगा गाठीची मिरसांग वांटून घेवया. हांगा एका वळ्याची सोय घेतला, इल्लीशी हळदी पावडर घेतला आनी तेतून ऍड करता गरम मसालो 1 चमचो आनी हे आतां वांटून घेता. सो हांगासर आमचे मूग बरे शिजलेले आसा. आतां हांव तेतून ऍड करता वाटलेली मिरसांग, हांगासर हांवें मिरसांग घालून घेतला आनी हेका बरो खतखतो काडून घेता पयलीं आनी मागीर मीठ ऍड करता. बरो खतखतो येवपाक दिता. सो हांगासर आतां खतखतो इल्लो आसा आनी हांव आतां मीठ घालून घेता. सो मुगा गाठी हांगा आमची शिजलेली आसा बरी आनी आतां हांव गॅस बंद करता आनी फोडणेची तयारी करता. सो हांगासर फोडणेक तेल तापलेलें आसा. आतां हांव सांसव घालून घेता. आणि फोडणी आता तेतून सो मुगा गाठी आमची रेडी जाल्ली आसा. पळयात